हाय सर्व नमस्कार और अँड मॅनिटो लकी ड्रॉ 777 फिल्म रिलीज जावन हाजीक एक वर्स संपता आणि हाच्यापैकी आमी एकूच शो थिएटरांत गेल्लो आसा. ताच्या उपरांत आमी सुमार फिरगेच्यांनी प्रदर्शन केल्लें पूण थिएटरांत ती एक एम्बियन्स सांगता पळोवनची एक मजा आसा पळय ती एक डिफरंटूच म्हणयत. त्या देखून परत आमकां एक थिएटरान घालूंक अवकाश मेळ्ळा. आतां तुमकां गोत्ताल्या प्रमाणे कोंकणी फिल्म फेस्टिवल जावनूच आसा कोट्याळांत 12 सिनेमासांत. ह्या फिल्म फेस्टिवलान सुमार फिल्मां प्रदर्शन जातात. हाचे पैकी आमचे फिल्मी प्रदर्शन जातलें तें जावन आसा फाल्यां दिसा सप्टेंबर 12 तारखेर सांजेर जुस्त 7 वरांचेर. त्या देखून कोणें पूण आमचे फिल्म येदोळ असो पळोवना आनी थिएटरांत पळोवंक कोणाक आशा आसा येदोळ असो पळयला जाल्यार ना कोणाक थिएटरांत येवन आमचे सांगता फिल्म पळोवंक आशा आसा फाल्यां दिसा येया. आनी हो टिकेट शो जावन आसतलो देखून कोणाक पुरा टिकेट काडूंक आसा तर बेगीनच काडा आनी फाल्यां दिसा आमी मेळया. देव बरें करूं.